पिळगांवच्या बागवाड्याचेर बेकायदेशीरपणान प्लॉट विकसीत करपाच्या हालचाली सुरू आशिल्ल्यान थळाव्या एसटी समाज भावां मदीं खवदळ पडला। मजगतीं हें काम बंद दवरचें अशी नोटीस पिळगांव पंचायतीन जारी केल्या। पिळगांवच्या बागवाड्यावयल्या लोकवस्ती कडल्यान कांय अंतराचेर आशिल्ल्या मळाचेर जमीन सपाट करपाचें काम चल्लां। सर्वे नंबर 43/0 हे सुवातीचेर प्लॉट विकसीत करपाच्यो हालचाली सुरू जातकीच थळाव्या एसटी भावांनी पंचायती सयत हेर संबंधीत खात्याकडे लेखी कागाळ लेगीत केल्या। जे सुवातीचेर प्लॉट विकसीत करपाचे हालचाली चालू आसात ती सुवात इको सेन्सिटिव्ह झोन आसा असो थळाव्यांचो दावो आसा। आयकात। ती बागान अशी म्हणटा आणि तेजी एरिया जवळ 69,000 स्क्वेअर मिटर आसा। तेजेर ह्यान पयलीं सुद्दां तेंच्यांनी खूब जाणांनी हांगासर येवन प्लॉट मार्केटिंग केले, हे केले ते केले आणि हांगासर रोड बी करपाचे केले। तेन्ना आमी तांकां आडयले आणि सगळ्या डिपार्टमेंटांनी कंप्लेनी घातलेल्यो आणि आमकां मागीर कितें केलें, डेप्युटी कलेक्टरान हांगासर एक्सकॅवेटिंग करप ना म्हणून डेप्युटी कलेक्टरान स्टॉप नोटीस काडली आणि तेज्या उपरांत मागीर ते कोण येवन आसले आणि आतां ते म्हणटा कितें जाणा, बुश कटींग आमी करता। बुश कटींग करता न्हू जाल्यार शवाल तुमकां दोंगरान व्हरून बुश कटींग करपाचें ना। बुश कटींग करपाचें आसा जाल्यार मॅन्युअली करा। आमी हांगासर तांकां ते इतले प्लॉट येतले आणि मागीर सगळे हांगासरली ड्रेनेज बी सगळे सकयल आमचो गांव वसलेलो आहा आणि ते लोक हांगासर कितें एक भाजी पालो हें तें करून खाताले। आमचे गांवचे लोक, आमचे सगळे ट्रायबल लोक हांगासर, आणि आमी हांगासर इको सेन्सिटिव्ह झोनान ते फॉरेस्ट ट्रीज बी कितें ते मार्क केल्ले तेन्ना आणि आतां आमी ते बायोडायवर्सिटी अंडर आमी ते हें करले आणि तेंच्यांनी जर समज फोर्सान हांगासर कितें करपाचें गेलें जाल्यार आमी तांकां करूंक दिवचे ना। सगळे लोक एक रावन तेंचो गांव सगळो एक रावन आमी तांकां आडयतले। जो लोक हांगासरल्या ह्या झाडां पाल्याची वखदां करून आमच्या लोकांक आयुर्वेदीक कसली गरज जाली जप करून तेजो उपाय करून लोक बरो जातालो आणि अजून पर्यंत आमची हांगा आसा ती वखदां हांगासरली दिता। हांव आतां तुमचे कडेन इतलेंच मागोवंक सोदता की जी डिपार्टमेंटांनी आतां हांगासर एक्शन घेवंक ना, फक्त काल येयल्ले एकूच फॉरेस्ट डिपार्टमेंट तेंचे ते येवन गेले हांगासर, पूण अशें दिसता की सकयल जी आमची घरां सकयल पळयत जाल्यार आमकां न्हंयचे सोदीत त्रास जाता पावसान पावस। आनी जर आतां हे हांगासर अशें जालें जायत न्हू जाल्यार फुडें म्हाजी घरां आसा, म्हाजो वाडो आसा, आमच्या समाजाचो म्हणजे सगळेच लोक मिक्स आमी आसा। पूण इतलेंच हांव तुमचे कडेन मागोवंक सोदता की आमच्या लोकांक आनी तुमी हांगासून त्रास करूं नाका। आमचे कडेन जाता तो प्रयत्न आमी सोदीत करतले, पूण सोदीत आमी रोडार येवंक शकना। हेजेर कोणी तरी ताबडतोब एक्शन घेवन हे जे कोणी कितें केलां पळय न्हू ताका पळोवपाक जाय, ताका जाप विचारपाक जाय। हे इनलिगल आसा। आणि पंचायतीची भूमिका कितें? पंचायतीची भूमिका म्हणल्यार पंचायतीन लेटर दिले, स्टॉप ऑर्डर काडली जाल्यार तो एक्सेप्ट घेयना जालो, तो नासलो हांगा। तेजे कडेन दिलो तो शाणपणां सांगपाक लागलो फोनार। ऑर्डर काडल्या पंचायतीन। गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान रिपोर्टर तुकाराम सावंत।